In a fervent appeal during the recent assembly session, Goa Forward Chief Vijay Sardesai called for a dedicated financial grant to support the Pandharpur Wari pilgrimage. Emphasizing the culture and religious significance of the annual event, Sardesai urged the government to allocate funds to facilitate the pilgrims for devotees, ensuring its continued tradition and accessibility. Because, sir, I want to draw the attention of the government that several groups from the state of Goa travelled on foot to Pandharpur, covering more than 250 kilometers. I urge the government to provide assistance to these groups through social welfare department. Speaker, sir, पयर हांवें फोटो पळयलो, मुखेलमंत्री पंढरपुराक पावलो, पूण तो म्हाका दिसता विमानान बी गेला आसतलो. लोक चलत वतात, 250 किलोमीटर चलून वारी वतात. अशे 21 ग्रुप आसात. स्पीकर सर, हांव मागतां की तांचे चड करून बेजीक सॅनिटेशन टॉयलेट फॅसिलिटी नासता तांकां बिटवीन बेळगांव टू कोल्हापूर. सो हें फक्त मॅटर ऑफ कन्विनियन्स न्ही, पूण दीस इज अ मॅटर ऑफ हेल्थ, सेफ्टी एंड डिग्निटी. स्पीकर सर, सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान तांकां मॉनिटरी सपोर्ट दिवचो. हाजे पयलीं हज कमिटीक तुमी दिता म्हणून आन्सर मेळिल्लें आहा, तशें तुमी हांगाय दिवं येता आनी तुमी हिंदू पक्ष म्हणटात म्हणटकच तें दिवपाक तुमकां इजी जावंक जाय. स्पीकर सर, पावतकर परते येवपाक ताका त्रास जाता, सो एक ट्रान्सपोर्ट दिवचो. मुखेलमंत्र्यान डिक्लेअर केलां की भक्त निवास तो करता म्हणटा, पूण हें भक्त निवास करचे परस तें एक कॉन्ट्रॅक्ट जालो. हें तांकां करता, तांची श्रद्धा भक्ती जी आहा ती रिवॉर्ड करता आनी ताजे बरोबर सरकार आसा हें दाखोवचें. ना क्लियर स्टेटमेंट जाय म्हाका. स्पीकर सर, उलयता म्हणटा जे विविध ग्रुप वतात तांकां गरज कसली लागतली ती माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन पळोवन वता. भक्त निवासाची योजना ही माननीय मुख्यमंत्र्यान ताचो हें केल्लें आसा. ताचे शिवाय तांकां एसिस्टन्स पळय हांगाच फक्त पंढरपूर न्ही, साईबाबाच्याय देवळान भितर वता आसतना खुबशे वतात, अयोध्येकूय वतात. आमी पळोवया खंयचे अयोध्येक गेले. खंय खंय आसा. एक ग्रुप दिले नंतर आतां तुमी हांगा वतले खंय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ कशें आसा ते पळयतात. तुकाय व्हरया.